Super 8 OTT platform हे जावन आसा जॉयवीन फर्नांडीस हाचे ब्रेन चायल्ड. सो एक वर्स जाता थंयच आसा. सद्याक 5000 वयर सबस्क्रायबर्स आसा. हाच्याहून अदीक जावचे. तुमचे इश्ट कोण आसा तांकांय सांगात, हें एक बरें प्लॅटफॉर्म जे भायल्या देशान आमचे गोंयकार आसात ते कोंकणीक आशेतात, कोंकणी पळोवपाक आशेतात, तांकां एक हें बरें प्लॅटफॉर्म तियात्र पळोवपाक, फिल्मां पळोवपाक. सबस्क्रायब करपाक सिंपल, www.super8ott.com हें मारात, हातूंत रजिस्टर जायात आनी थोडेशे पयशे, नॉमिनल पयशे भरून तुमच्यांनी ही फिल्मां तियात्र पळोवपाक जाता. कोंकणीची पितोरू युट्यूबाचेर घालूं, जॉयवीन जायते प्रोग्राम कोत्ता. कोंकणींतल्यान प्रोग्राम करून नांवां काडून लोकां मेरेन पावयता. आपल्या पोसांतलें मोडून फाट फुडें ना चिंतून डायरेक्ट दिलसे करून मुलाखत येवन येता. आकाश लागोन दिया सुपर हिट ओटीटीचेर आमकां पळोवंक मेवता. अवॉर्ड सुरू जातात. हो एक स्पेशल अवॉर्ड, हो तियात्र कॅटेगरीन ना, पूण जयविनाक दिसलें की ह्याय मनशाक मान दिवचो. ह्या मनशान आमच्या तियात्राच्या पालकार न्हय पूण पालका भायर almost more than 45 years आपलें योगदान दिलां. तर हो आनी कोणूच न्हय, खालत्या उतरांचो सादो मनीस बाब दामू. हाचें पुराय नांव दामोदर नागेश नायक. आनी जॉयवीन आपले खोशेन ताका आपले दान भेटयता. इश्टानो, आयज आमच्या सांगाताक आसा बाब दामू नायक, जशे परी तुमी ताच्या हातान पळयतात, हो अवॉर्ड घेवन तो आसा म्हणटकूच डेफिनेटली तो तुमकां कितें सांगूंक सोदता. बाब दामू, आयज जॉयविनान तुजो एक सत्कार केला, जाल्यार पयलीं सद्याक तूं कितें करता आनी सत्कार करूं करूंक हाच्या फाटल्यान कारण कितें? हांवें आतां इतलीं वर्सां काम केलां न्हू, 45 इयर्स जालीं. इतलें काम करून पयशान पयसो तांकां हांवें हिशोब दिला. सगळी कॅश म्हाजेच कडेन आसताले. सगळे तियात्राचे हांवेंच केला. बॉम्बे करायला सुद्दां तिकेट हांव विकतालो. एम बोयर, सी आल्वारीस, तेंचे सगळें अशें. कशें दिसता जेन्ना एका जो टिकेट विकता ताचो सत्कार करता म्हणटकूच तुका कितले चड खुशी भोगता म्हाका सत्कार जालो म्हणून असो. आनी सुपर 8 ओटीटी प्लॅटफॉर्म हाका तूं कितें म्हणूंक सोदता? जॉयविनाक चड देव बरें करूं म्हणटा ताका. देवान ताका आरोग्य आयुश्य दिवं ताका देवान बरें. ऍक्च्युली हे आमचे, आमची कला, आमची संस्कृती जिती दवरप हें सरकाराचें काम आसूंक जाय आशिल्लें. सरकार कांय करना म्हणून आज प्रायवेट एंटरप्रिन्युअर फुडें येतात आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता हे ओटीटी प्लॅटफॉर्म करपाची आयडिया एक प्रायवेट एंटरप्रायजाक आयली म्हणून ताका परबीं पयले सुवातेर दिवपाक जाय आनी हे अदरवायज काम हें सरकाराचें. आतां फुडले अवॉर्ड, बेस्ट कॉमेडियन मेल आनी फिमेल. Comedy queen Janet. सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. पयले सुवातेर हो एवॉर्ड म्हाका एक सरप्रायज कसो. बाब जॉयवीन म्हणपा लागलो, हो एवॉर्ड म्हाका लोकांनी वोट करून फावो जाला म्हूण. त्या पासत तुमकां हांव सगल्यांक काळजान देव बरें करूं म्हणटा. हांव युके आसता खरें, पूण तुमी म्हजी कला वो तुमी म्हाका विसरोंक ना. म्हाका तुमी पयलो मोग दिल्लो तसोच आयज पासून म्हाका तुमी तुमच्या काळजान दवरला म्हणून हांव तुमकां सगल्यांक, म्हज्या भाव भयणांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविनाक, कित्याक हें ताणें OTT platform करून हे एवॉर्ड ताणें तयार केल्यात म्हणून. आतां दुसरो award, best comedian. John D'Silva, तियात्र आमकां कित्याक पडना. बाब जॉयबीन फेर्नांडीसाक हांव काळजाचे खोलायेंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हे एवॉर्डा खातीर वोटींग करतल्या सगल्या भाव भयणांक देव बरें करूं. जॉन बाब, पयलीं सद्याक परबीं तुका सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर तुका बेस्ट कॉमेडियन मेल म्हूण अवॉर्ड फावो जाला आनी हो अवॉर्ड तुमकां म्हाका दिसता ऑडियन्सांनी सिलेक्ट करूंक दिला, तेन्ना तुका कशें दिसता? जे जे ऑडियन्सान म्हज्या खातीर OTT प्लॅटफॉर्माचेर वोट करून हो एवॉर्ड म्हाका फावो केला तांकां सगल्यांक काळजाचे खोलायेंतल्यान देव बरें करूं. आनी खेरीत भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयवीन फेर्नांडीसाक, कित्याक तो खूब वावुरता कोंकणी खातीर, खूब ताणें फिल्मां केल्यांत, OTT platform केला, आमची कोंकणी भास, कोंकणी फिल्मां संवसारभर तो पावोवंक सोदता, गाजोवंक सोदता. देवान ताच्यो इच्छा सपनां सदांच पुरी करूं आनी देवान ताचेर सदांच आपलो आशिर्वाद घालो. Special award for community bonding through theatre. Rajdeep आणि बाई सुजी. देव बरें करूं हो पुरस्कार आमकां दिवन गांव जाला जाणटो ज्या म्हणजे ज्या उद्देशान आमी काडिल्लें तें सफळ जालें अशें दिसता. गांव जाला जाणटो हें नाटक तुमी तकलेर धरलें, तुमी तें गोंया भायर पावयलें, आंतरराष्ट्रीय इंटरनॅशनल लेवलाचेर तुमी तें पावयलें, थंय वचून ताचे आमी प्रयोग करून आयले. खरें म्हळ्यार तियात्रा खातीर हे पुरस्कार आशिल्ले, तातूंत भितरल्यान आमी कितें तरी वेगळें करता हाची याद ताणें केली. जॉयवीन बाब मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आयज जॉयवीन बाबाक देव बरें करूं म्हणटा आनी खास करून तियात्र ऑडियन्स आनी तियात्र मोग्यांनी जो मोग दिला त्याच खातीर आमी साता समुद्राक पावर पावले. कारण आमी जर नाटक केल्लें जाल्यार आमी भायर पावचे नाशिल्ले हाजी आमकां पूर्ण जाणीव आसा. आनी त्या खातीर ज्या ज्या तियात्रिस्तांनी, ज्या ज्या तियात्र मोग्यांनी आनी खासा करून आमी केन्नाच चिंतूं नाशिल्लें मडगांव सारक्या रवींद्र भवनान ज्या जाग्यार फक्त तियात्र ऑडियन्स तियात्र चलता थंय 13 शो रिपीट शो जातले म्हणून हे फक्त तुमच्या खातीर. आमी सदींच म्हणटा आमचो देव देवळान आसना, मुखार खुर्च्याचेर बसलेलो आसलो, तुमी देवांनी आमकां वयर काडल्या, तुमी असो तुमचेर मोग दियात. काळजांतल्यान देव बरें करूं. वासंती हांव व्हिडिओ करून तुमच्या मेरेन पावयता. देव बरें करूं. जॉयवीन बाबाचो वावर तुका कसो लागला? जॉयवीन बाबाक तर आमी खूब पयलींच्यान वळखता. म्हणजे सिंपल लिव्हींग आनी हाय थिंकींग म्हणटा न्ही अशा तरेचो मनीस हो, जो प्रत्येकाच्या काळजान एकदां जर मेळ्ळो जाल्यार तें रिलेशन केन्नाच तो म्हणजे बंद करना असो मनीस जो आमच्या काळजान सदांच आसा. पूण आमी केल्ल्या वावराची कोणीय जावं म्हणजे तिकेट विकपी मनशाचे जर ताका जर म्हणजे ताका जर एप्रिशिएट करचो कसो दिसता जाल्यार ताचो वावर कितलो ग्रेट आसतलो हें कळटा. म्हणजे तो फक्त वयल्या लेवलाचेर पळयना, तो सकयल्या लेवलाच्यान सगळ्या लेवला मेरेन पळयता. सो ताका सॅल्यूट. म्हणजे तो भोवमान तो लोकांक दिना, समाज ताका भोवमान दिता, कारण तो बारीक लोकांचो याद करता, ताका ताका सॅल्यूट. आमचे मुखार येता the best supporting actor female and best supporting actor male. Roshan, पारव्याचो रंग धवो आनी कावळ्याचो रंग धवो. मोठ्यान मारुया बाय रोशन ड्रिंकर. पिटर दे बेरावली तेणें म्हाका एक सिंगर केलें, म्हाका एक एक्टर केलें, म्हाका सगळें शिकयलें आनी म्हाका तियात्रान म्हाका तेणें फुडें पावयलें. जयवीन, जयविनान OTT super 8 OTT 8 OTT platform करून ताचेर हो म्हाका आज हे फावो जालो पुरस्कार. ताका लागून जयविनाकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा कडेन मागता तेणें जें कितें प्लॅटफॉर्म तो स्टार्ट केला तो खूब वयर पावो आनी ताका खूब यश मेळो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या फॅमिलीचेर पडो. विशाल गांवस, तियात्र सुपरस्टार. जॉयन बाब तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण आमच्या कलेची देख घेवन आमकां असले एवॉर्ड फावो केला म्हणून. रायट, आमचे मदें आसा बाब विशाल. Congratulation, best supporting male in Super 8 OTT platform Tiatr Awards 2025. कशें दिसता? खूब बरें दिसता, कारण इतलीं वर्सां आनी एवरी इयर जें आमी काम करता फूल वर्साक आनी त्या कामाचें this is result. सो कोण तरी आपणाक पळयता, खंय तरी आपलें काम कावंट जाता, वर्क कावंट जाता. सो खूब आनंद जाता. आयज ना फाल्यां मेल्यार फोटू आमचे पोत्रार येतले. बरो तियात्रीच मेलो म्हूण मनाक आमच्या येवन पावतले. आपल्या काळजान तूं दवरून आमच्या बोंडाचेर ते फुटबोर माती घालतले. उगडास येयले फावटी आमच्या ओतम्यांक ते रोजां कोत्तले. आमी कोणाक तुमकां दाखयता, तुमी ताळयांनी आमकां वाखाणता. केन्ना काळजांतले आमी सोडटा सुशेगाद, केन्नाय बालकार कोणूय चुकत तर उश्कूण ताका करी नाकात दुखून. हात जोडून तुमचे कांय मागता हांव उपकार. संगीत नाच गोंयकारांचे खाशेपण, कोणाकूय विचारना म्हणचो ना कोण. मनशाक मारून बदली तशेंच व्हडपण, राखून दवरला गोंयांनी गोंयकारपण. तुमकां सगळ्यांक हांगासर हाजीर आसलेल्यांक आनीक एकदां उनउनीत येवकार आनी बरो दीस हांव दिता. आयज सुपर OTT 8 ह्या चॅनलाचो प्रोड्युसर, डिरेक्टर, बऱ्यांतलो बरो videography, photography, writer, director, singer as well, जायते सांगचें आसा, जॉयवीन the super hero great. पूण बाय रोशन म्हणटा आपलो आनी हें सगळ्यांक जाणा जॉयवीन कोण तो. आमी कितें नकोय तें सांग गो म्हणटा. ओके, तूं कितें नको तें सांगता. जायते शो आनी जायते कार्यक्रम हांवें फिल्मां आमच्या जॉयविनाच्या बारोबर केल्लीं आसात, जेन्ना जॉयवीन ल्हान आसा पळय तेन्ना सारकें. आनी तेका हांव इतलें बरें वळखता एज अ डिसिप्लिनरी पर्सन. इतलें ताजें डिसिप्लीन, पंक्च्युअलिटी इतली आसा. आनी म्हाका दिसता हें डिसिप्लीन, पंक्च्युअलिटी सगळें येयलां, हे गूण बऱ्यांतले बरे तेजे आवय वरवीं. आवयन ते गूण ताका इनकल्केट केल्या आनी ताजे वरवीं आयज तो इतलो पोरजोडटा. दुसरें जें कितें नको तें सांगूंक सोदता बाय, हांव जॉयविनाक वळखता, ताज्या काजराक गेलां, ताजें हांवें सगळें तेज्या भुरग्यांचें ल्हान बालतीम हें तें सगळें केल्यां, सगळें पळयल्यात. पूण हांव सदांच विचारता, जॉयवीन तुका सपोर्ट कितलो आसा आनी तूं इतलो पोरजोडटा कित्याक? तर जॉयवीन एकूच उतर म्हणटा, म्हाका फूल सपोर्ट आसा म्हज्या बायलेचो मेलबाचो. Am I right? Please, a big round of applause, Joyvin's wife. इतली सुंदर, इतली बरी टिचर, पूण तरी आसतना तो इतलो सपोर्ट दिता. आनी तांचे म्हाका ते लव आसा, बॉन्डींग पळय आसा तें पळोवपाक, जायते फावटी शुटिंगां तांच्याय घरांत आमी केल्या, तें पळोवपाक म्हाका एकदम बरें दिसता. तो देवा लागीं मागता असोच तुमचो मोग आनिकूय पोरजोडूं. पयले सुवातेक देवा हांव आर्गां दिता, आमकां हो दीस फावो केलो देखून सगल्यांक. आनी दुसरें, बाब जॉयवीन, तुजी तोखणाय कितली कर तें उणी न्हू. आनी ही तोखणाय कोता आसतना हांव तुगे फामिलीक शेबासकी दिता, सगल्यांक शाबासकी दिता. आनी तेगे माय पायक, जॉयवीन हें नांव गाता आसतना तुमी कितें चिंतून गायलो तें हांव नको, बट मुगे एनालिसीस, जॉयवीन, जॉय खुशालकाय, खुशालकाय वांटपी. आनी खुशालकाय कोणा कोणाक वांटिल्या? गोंयकारां मदें, कोंकणी लोकां मदें आनी आमच्या तियात्रिस्तां मदें वीन. आनी हें सगळें करून he wins the hearts of the people. So Joywin, देव बरें करूं जॉयवीन. ओके, आतां आनी तिसरें म्हणटा तें मॅन ऑफ मॅनी आर्ट्स. हांव कडेन आज फेमस जाला आसतलो, पूण म्हाका लागशिल्ल्यान म्हणजे आतां दोन सारको म्हाका इंट्रोड्यूस करपी आनी म्हाका म्युजिका वाट दाखोवपी तो मनीस आनी हो दुसरो आनी कोणूच न्हू, म्हज्याच गांवचो म्हजो भाव, तो बाब एडवीन डिकोस्ता. पयले सुवातेर हांव जॉयवीन बाबाक सोडान सोड देव बरें करूं म्हणटा. ताणें म्हजी आर्ट पयली आनी म्हाका विंचून काडलो. हांव एकलो शुटींग करता, एडिटींग करता, सगळें करता. हें जॉयविनान पयलें आनी हाका लागून ताणें म्हाका हो पुरस्कार फावो केलो. तुमच्या आदारान हांवें 104 आल्बम्स काडले आनी युट्यूबार म्हजी कांतारां येयत आसता. तुमकां लागून आयज कितें तरी लोकां मदीं हांव पावलो, देखून तुमकां हांव दिनवासता. चड खुशालकाय कित्याक एज अ फास्टस्ट कंपोजर लोक म्हाका वळखता, पूण ही आर्ट म्हजें कोणेंच पळोवंक ना. ही जॉयवीन बाबान पयली आनी म्हाका रेकोगनायज केलो. कित्याक हें शुटींग एडिटींग हांव एकटोच करता, रिकॉर्डिंग शुटींग एडिटींग एकलोच करता, त्याण म्हाका नोटीस केलो. कोणेंच हें नोटीस करूंक ना. सो देखून हांव जॉयवीन बाबाक दिनवासता, ताणें ही म्हजी आर्ट विंचून काडली आनी म्हाका हो टायटल दिलो. देखून Female for the negative role. Valency the Calangute. आमकां कित्याक पडना? पयलीं सुवातेर देवा कारकार दिनवास दिता, ही कला देवान म्हाका फावो केली देखून. दिनवासता सगल्या म्हज्या डायरेक्टरांक, म्हाका संदी दिली म्हूण आपल्या तियात्रांनी न्हेसो. तशेंच जॉयवीन बाबा, ही स्पर्धा घडोवन हाडली देखून. आनी तुमकां सगल्यांक, हो एवॉर्ड तुमच्या मोगाक लागून म्हाका फावो जालो. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. Now the award for the male negative role, male. Vishal Gawas, तियात्र घराचो बेदी बायल, घरचो बेदी बायलांचो. हे उपकार हांव आयुश्यभर विसरचो ना. चुकांची वळखून फाटलें सगळें विसरून देखीचे तियात्रां गोवया. देवान दिल्ल्या आर्तीचो खरो उपयोग करून बरो संदेश लोकांक दिवया. नव्या कलाकारांक चेपोवन दवरचें न्हय, आदी उन गोंयकारया. पोटान रावोन तियात्र विस्कोण राखोन आमचो भाव फुडें व्हरया. ताजे भाशेन जातोय तूर वायट उलोवपाचें भरपूर आनी जीव तुजी साबार. कोणाचीच कान्ना कांय कोलय, कोणाक सदांच बरें उलय, उलयतना जीव साबार. Most Melodious Singer of the Decade Award. Melodious Singer of the Decade, Laurie Travasso. गोंयचे जितले जे अवॉर्ड आसात ते मेवले, हो एकूच उरलो गो, तोय मेवलो. ताचे खातीर देवा कारगां. जॉयवीन देव बरें करूं. हांव आनी जॉयवीन खूब आदले फ्रेंड. सुपर 8 ओटीटी हो पयली पाट फावो जाला, खूब कुशलकाय भोगली. Okay, Super 8 OTT platform Tiatr Awards 2025 हाचो फुडार तूं कितें आवडटा? ताका आमी सपोर्ट करूंक जाय. असले एवॉर्ड मेळत जाल्यार आनिकूय कलाकार तयार जातले आनी खूब करूंक पावतले. आयज ताका मेवलो, फाल्यां म्हाका मेवतलो हें मनान धरून बरे बरे कलाकार उत्पन्न जातले आनी आमी सगल्यांनी असल्या एवॉर्डांक सपोर्ट करूंकूच जाय. Best Singer Female goes to Denzilia Menezes, tiatr Superstar. जेन्ना गोंयांत अशी अवॉर्ड सेरेमनी जाता तेन्ना कशें दिसता, जेन्ना एका आर्टिस्टाचो वावर लोक वाखाणटा एंड थ्रू ऑडियन्स लायक तुमकां वोट करता आनी तुमकां जिखोवन हाडटा? बरें बरें दिसता, because जेन्ना तूं लोकांगे आवडीचो जाता, लायक लोक तुका उखलून दवरता, तेन्ना बरें बरें दिसता. Best Singer Award for Male goes to Francis Ditue, tiatr Social Worker. हें आमचें तियात्रिस्पणाचें देणें. आमी कोणूच खंयच शिकोंक ना, खंयच्या इस्कोलान वचोंक ना, पूण हें देवाचें देणें. हो सुवाळो घडोवन हाडलेलो बाब जॉवीन, हांव ताका बरें यश आवडयता. हाच्या फुडें आनीक आनीक बरे एवॉर्ड्स लोकांक फावो करचे आनी देवान ताचेरय आनी ताच्या फामिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. तूं जाणा, चडशें हांव कांतारां म्हणटा ती पॉलिटिकल. सो म्हाका सरकारा कडल्यान एक्सपेक्टेशन कांयच ना. हांव म्हजो होच असले कोण म्हाका एवॉर्ड दितात आनी दोन ताळयो मारतात, तेच म्हजो स्टेट एवॉर्ड म्हणून समजता आनी दुनिया देवाचे उपकार आडयता. तशेंच म्हज्या ऑडियन्साचे उपकार आडयता, कित्याक तांच्यांनी म्हाका वयर उबारून दवरला म्हणून आयच्या पांवड्याचेर हांव पावलां. Award goes to Anil Pednekar, Olga Vaz. देव बरें करूं म्हणटा जॉयवीन बाब, कित्याक इशानो व्हडल्यान ताका ताळयो फावो, कित्याक कलाकारांची कला तुमच्या मेरेन पावता जाल्यार असल्या ऑर्गनायझरांक लागून असले एवॉर्ड घडोवन हाडटा, तांकां लागून मागता मोठ्यान ताळयो मारूंक. एवॉर्ड म्हणटकच सदांच म्हाका बरें दिसता, कित्याक एका कलाकाराक जरी तर कितले पयशे दिले जाल्यार तेजें पोट भरना, पूण असले एवॉर्ड दिले जाल्यार तेजें पोट भरोन वता. त्या खातीर खूब खोशी भोगता, कित्याक जायते वर्सांचें काम ह्या एवॉर्डांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. गोंया हें अशें केन्नाच घडनासलें, पूण एक जॉयविनान एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट केला जावं आमच्या तियात्रिस्तांक कशें दिसता जेन्ना गोंयानूय अशें अवॉर्ड सेरेमनी जाता आनी तुका अवॉर्ड फावो जाता? म्हाका दिसता OTTचेर एकलोच आहा आमचो जॉयवीन बाब, तांचें बरें काम, कित्याक आमकां कलाकारांक खंय तरी आमच्या वावराक वालोर मेळटा आनी हांव ताका बरें यश आवडयता. आनी तेणें अशेंच हांव नको फायनान्शियली इतलें आसतनाय तो बाबडो कहो घडोवन हाडटा, पूण तरी कलेक लागून तो घडोवन हाडटा. खरेंच वालोर ताका, असल्याक आमी एनकरेज करूंक जाय आनी मागता लोकांक लागीं, लोकांनी ताका एनकरेज करचें, असले पळोवची तियात्र जे आसता ते पळोवचे आनी तेजे चॅनल वयर वाडोवचें. Best trio award goes to Benny de Aldana, Tony de Ribandar and Frankie Olivier. काळजाचे खोलायक सांग देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयवीन, हे तुज्या चॅनला पासत आयज तुवें हें चॅनल घडलां देखून आयज आमकां एक संदी मेळ्ळ्या हो एवॉर्ड घेवंक. देव बरें करूं. आयज खोशी भोगली म्हाका हांगासर बाब जॉयविनान हाडलो. बाब जॉयवीन, तूं म्हाजो खूब आदलो इश्ट, तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमकां जे आमचे तियात्र मोगी आमकां विंचून काडून हो पुरस्कार फावो करतले आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. जॉयवीन बाबाक हांव काळजांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणटा, कारण हो ताणें OTT हें चॅनल ओपन केलेल्याक जायते जाणांक संदी मेवल्या भाग घेवंक. तशेंच हाजेच उद्देशी आमी वयर सरतले आनी जाय तो वावर आमचो लोकां मेरेन पावतलो म्हूण ह्या खातीर आमी खात्रीन सांगता. Best music director award goes to Frampton Bernardo D'Sa. सांगला बाब फ्रॅम्पटन डिसा हाचो बापूय हांगासर आसा म्हणून तेन्ना मागता जाता जाल्यार मातशें येवन ताचो एवॉर्ड ताणें घेवंक. तियात्रिस्तांचो आसता एक बरो एकना, तियात्रिस्तांक तो दिता आपलो पुरो सोकार, आपूण कोत्ताचो सदांच ताच्या तोंडार, तोच बाब जॉयवीन आपयता तुमचे मुखार. सुपर 8 OTT हाणें घडोवन हाडलेलो आयचो कार्यक्रम, हातूंत लायफ टायम अचिवमेंट एवॉर्ड आसा. वेळ वगडायना आमचे CD Silva हाणें माचयेर येवचें मागता जॉयविना लागीं. CD Silva माचयेर हाडूं. CD Silva हाची एज 89 years. Only only आमी सगळे अकल लायन ताका लायन आजून बरें जालें केंस नाय. ओके, CD Silva हाची व्हडवीक सांगून केन्नाच काबार जावची ना. CD Silva हाणें कोंकणी माचयेर खूब वावर केलो आनी अजुनूय आमचे मदें परजळटा. हांव जॉयवीन बाबा काळजाचे खोलायक तांचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताची सुरवात म्हज्या घरांत पयली जाली. तो तें पिक्चर करपाक म्हज्या घरांत आयलो चिंत मनशां वखद आसतना आनी हांवें ताका सगलो म्हजो आदार दिलो. तो आपल्या कश्टाचे दुडू म्हणून हें फंक्शन करता देखून. जेन्ना तो तुज्या मेरेन पयलोच आयलेलो, पयलेंच फिल्म घेवन ते आतां मेरेन, तेन्ना तुवें चिंतलेलें हो भुरगो एकदम मुखार पावतलो पावतलो म्हणून चिंतलेलें. आनी ताका सांगलें म्हजो आशिर्वाद दिल्लो, वच फुडें हांव तुज्या फाटल्यान आतां पयशे विचारतालो मुकोडे. हांवें ताका पयशे सांगना, तुज्या फाटल्यान तूं फुडें हांव फाटल्यान तुका आंबडूंक गोरवांक आंबुडटा ते भाशेन हांवें ताका आपुडलो आनी आयज तो इतले वयर पावलो. काळजाचे खोलायेक ताका हांव देव बरें. हांव मागतलो आसलो जॉयवीन हाणें माचयेर येवचो. तेच मागता जॉयविनाची गोरकार आनी माचयेर येवचें. Most stylish icon of Konkani Stage female. Antoinette Maina. जेन्ना म्हजे मांय पाय म्हाका जल्मांत हाडलें, आमी आमकां व्हडली केली. म्हजी मांय पाय खूब गरीब आसली. म्हजे मांय पाय लागीं कोणूच नासलें आमकां जाय जाय तें दिवंक, पूण आमी भुरग्यांनी केन्नाच डिमांड करूंक ना जी दुसऱ्याची भुरगीं न्हेसता तशें आमकां जाय म्हणून. जेन्ना म्हजी भयण फेस्त जावं कसलेंय फंक्शन येता तेन्ना म्हजी भयण पयले दिसा ड्रेस घालून मेळटाली, दुसरे दिसाक हांव ड्रेस घालून मेळटालें तोच ड्रेस. पूण आयज तियात्रान काम करून हे पालकां नाचून तियात्रा उद्देश्य हांवें जायतीं सोडला आनी आयज हांवें न्हेसता तें पळोवन जायतीं लोक म्हाका वाखाणटात, ल्हान तशी व्हड भुरगीं. खूब बरें दिसता. केन्ना हांव जॉयविनाक फोन करता तेन्ना जॉयविनाक सदां इतलें म्हणटा, जॉयविन मामी कशी आहा? जॉयविन सदां आसता. जॉयविन म्हाका पयलो मेळ्ळो चीत मनशां वगत आसतना आमगे सिटी सिल्वाचें सांगता. आनी आयज हांव इतलेंच म्हणटा, मामी thank you, कारण तूं एक बरो चेड्या जल्म हाडलो. आनी आयज एक रुपय घेनासतना, कोणाक कितें एक पयस घेनासतना आयज जॉयविनान हे अवॉर्ड्स आपणागे पयशां पुस्तक आमकां दिले. कित्याक आयज काल कोण आपणागे पयशे बेश्टे मोड नाय, बट तेणी आमचे पासत केलें. आम जॉयविना पासून केन्ना कितें केलें ना. Thank you Joywin, thank you बाबा. I am sorry, sorry जॉयविनागे दादा, I am so sorry तुका राग येत जाल्यार. तुकाय thank you, thank you and God bless you. Most stylish icon of Konkani stage male. Frankie Gonsalves. सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. चिंतलेलें अशें ना आनी वय म्हणून जायना, कित्याक जेन्ना आमकां रोल दिता तेन्ना आमी त्या रोलान मिसोड जाता. इश्टानो, आमच्या मोदें आसा the man behind super 8 OTT tiatr awards 2025 बाब जॉयविन. जॉयविन बाब, पयलीं सद्याक तुका वाखाणणी आनी तुका शाबासकी, कारण असली स्पर्धा आमच्या गोंयच्या कलाकारांक एक बूस्ट अशी जावं फुडें वचोंक ओ नवी जी कलाकारां येता ती अशें पळोवन पालकार भितर सोदता, जावं आपल्याकूय आयज तर हो जाल्यार फुडें आनी कोण जावं येता. जाल्यार तुज्या मनांत येवजण केन्ना सावन आसली आनी ती कितली सक्सेसफूल जाली? फर्स्ट ऑफ ऑल एक करेक्शन, हे अवॉर्ड 2024 केलाय, 2025. नो वरीज, नो वरीज. सो केलाय 2025, पूण 24 जे जे तियात्र मुगे ओटीटीचे येयले न्हू ते पार्टिसिपेट जाले. ओके, दुसरें म्हळ्यार लायक केन्ना जालें म्हणजे धाकटे आसतना आमी फिल्मफेअर अवॉर्ड्स वयताय जावं ऑस्कर अवॉर्ड्स वयताय, आमगे कोंकणी अवॉर्ड्सूय न्हय. कांय म्हणटा म्हण हांवें तें पयलें सोडून दिलां. म्हाका म्हाका जाता ते भाशेन हांव करतलो, करीत येयला मोरपा करतलो ते भाशेन. सो हांवें म्हणलें करुया म्हणलें, पूण हांवें म्हणलें हांव म्हाका ती ऑथोरिटी ना लायक हांवें कोणाक अवॉर्ड दिवपाची. ऑथोरिटी ज्या मनशान दिया, ज्या मनशां लागून आमी आहाय लोक, कित्याक लोकां लागून आमी आहाय, लोकां लागून आर्टिस्ट आहाय. सो हांवें म्हणलें वोटींग करुया, लोकांक दिया, लेट पिपल डिसायड, तें करुया. सो कितें आतां अवॉर्ड्स मेळ्ळे ते न्हू, थोडे म्हगे फ्रेंड आहाय, थोडे म्हगे फ्रेंडूय न्हय, पूण लोकांचे जे भाशेन डिसिजन घेयला न्हू हांवें तांकां अवॉर्ड दिले ते भाशेन. सो हांव नॉमिनेट करपा रायट म्हाका दवरला, जे म्हगे प्लॅटफॉर्म आहा ओटीटी प्लॅटफॉर्म, ज्या प्लॅटफॉर्माचेर तियात्र येताय तें हांव चोयता, म्हाका नॉमिनेशन करपा दिता हांव नॉमिनेशन करता, बट then people decide ते भाशेन. जॉयविन बाब, एकूच प्रश्न विचारूंक सोदता, जेन्ना तुमची अवॉर्ड सेरेमनी जाता, don't you think तुमी तें नॉमिनेशन दाखोवपाची गरज आसा, is it because of time तुमी दाखोवंक ना? नॉमिनेशन दाखयलें, नॉमिनेशन ऑलरेडी आमी सोशल मिडियाचेर गायले, नॉमिनेशन गायले, पूण हिंगा हांव कित्याक दाखयना ती चार नॉमिनेशन जालें आनी ताका मेळना, दुसरें म्हाका कोणाकूच दूख दिवपा नाका, बरें दिसना. ग्राफ म्हाका हक्क आहा कोणाक कितें मेळ्ळें, हांव ग्राफ दिन कित्याक दुखयतलो दुसऱ्याक. सो ते रिजना लागून हांवें रिवील करूं ना. आयच्या फंक्शना वयर तूं कितें म्हणूंक सोदता, जावं तुज्या प्रमाणे कशें जालां फंक्शन? जे भाशेन आयज फंक्शन जालां न्हू, म्हाका कांय अशें करून न्यू अशें दिसलो ना, कित्याक I had already imagine, कित्याक तियात्र सगळे बरे भाशेन आपणागे मोगान येताय, मोगान करून वयताय. सो म्हाका स्वता चिंतले ते भाशेन जालां. देव सदां म्हजे बारा सांगाता आहा, लायक फंक्शन बरे भाशेन जाता. हांव म्हाका हांव म्हणजे सजमतलो लायक हे अवॉर्ड प्युअर दवरपा हांव हें करतलो, लायक कित्याक हाल देखून म्हाका अवॉर्ड मेळना, हॅपी जावपा जाय. हाल हांव नासतना मागीर भुरग्यां देखून कंटिन्यू केल्यार पुरो मागता. आर्टिस्टाचो तेंको तुका कितलो आसा? Because जितले फावटी आमी जॉयवीन हें नांव म्हणटा तेन्ना आर्टिस्टाचो भरपूर तेंको आसता, एक तोंडार तांच्या हांसो आसता, जाल्यार हो हांसो तांच्या तोंडार हाडूंक तूं बारी वावुरता, जाल्यार तुका तांचो तेंको कितलो आसा? ना ना, हांव कसलो एक्स्ट्रा एफर्ट करना, like it's a give and take. हांव बरें मोगान उलयता, ते मोगान मोगो उलयता ते भशेन. तें कितें एक्स्ट्रा एफर्ट हांव करना, लायक मोगो हांसोन उलयता तशें करून आसना तें. सो ते भशेन तें मोगान उलयता मोगान. पूण म्हाका थोडेशें आहाय मुगे अशें करून लायक म्हाका लायक जायना तेंका हांव बोगले दवरना, सिंपल एज that. जशें पयलीं तुवें सांगलेलें आनी जेन्ना तुवें टॉक दिला की तुवें म्हणलां की आपूण हें फंक्शन करपा नाहलो, बट तुज्या ही हे सक्सेसफूल स्टोरी फाटल्यान कोणाचो हात आसा? ना, करपा नासलो म्हणजे लायक हांवें लास्ट इयर स्टार्ट केलोलें, आतां म्हाका कंटिन्यू करपा मुगे पयलेंचो प्लॅनिंग आहलोलें, पूण लास्ट मंथ लास्ट इयर दिसता म्हाका like all of a sudden कितें जालें आनी म्हाका कोमान हाडलो मिस्टेक नासतना. ओके, सो इसली कॉमेडी. सो ते भशेन, सो तेका लागून हांवें म्हणलें करपा ना, मातशें डिप्रेशन हितून वचपाचो आहलो ऑलमोस्ट लायक. सो मुगे बेटर हाफ मुगे बायल म्हणपाक लागली तूं डिप्रेशनाक वयता वयता तुका कांय ना जाल्यार, आनी तूं फंक्शन कोत्ता तें मातशें आनी ग्रँड कर, पिक्चर कोत्ता ती आनी पिक्चर बरी कर. सो तेणें म्हाका म्हणलें म्हणटकीर म्हाका आनी एक अशें येयलें कित्याक मुगे मिस्टेक आसतना हांव कित्याक हाटलें लागतलो. आनी देवान न्हू सगळें आमकां न्हू एक एक तुका लास्ट टायम देखून म्हणलें एक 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 दिलो आहा पर्पज ह्या लायफाचो, थोडो जाणां खबरूच ना. म्हाका खबर आहा म्हाका मोर पुसान पिक्चर करपा जाय, मोर पुसान एंटरटेन करपा जाय लोकांक. How do you take up criticism हाजेरूच तुका विचारूंक सोदता. ना, म्हाका खबर ना. मुगे एकलो फ्रेंड एलिक वाज सांगपाक लागलो तुजेर येयल तें न्हू तें फर्स्ट आनी लास्ट न्हू म्हणपाक लागलो, आनी जाय तितूली जितलो तो सक्सेसफूल जाता तितली येतली. सो हांवें म्हणलें अशें करून जाल्यार म्हाका तें सक्सेसफूल जावपा नाका म्हणलें. मागीर चिंतिलें हांवें लायक देवान धाडलें तें कितें पूण आसतलें रिजन न्हू, लायक म्हाका म्हाका आनी स्ट्रोंग करपाचो दिता आसतलो. सो ते भाशेन तें I take it as a म्हणजे लायक एक्स्ट्रा पावर एसो 2.0 जॉयबीन. Alright, how do you take yourself, how look at yourself in another 5 years, like Super 8 OTT platform, फुडाराक आनी 5 वर्सांनी कितें जावपाचें आसा? It's not only about awards Canada, like म्हाका आनी जायत करपा जाय, लायफ धाकटी आहा. हांव रिवील करता, हांव आतां 40 इयर्स 60 इयर्स उलय, 40 इयर्स कळ्ळें न्हू, 60 इयर्स उलय, म्हाका इतलें करपा जाय. 60 इयर्स अवॉर्ड सेरेमनी मागीर आनी कितें, only for love of Konkani आनी कांय न्हू. इत पयशे हांव मुगे खाता, कोणा कडेन घेवलो ना, कळ्ळें तुका न्हू. सो मुगे खाता आनी हांव अशें करून तें म्हाका जायना अशें करून लायक फंड्स घेवन वचपा, आतां म्हणजे लायक मिनिस्टरा बरें वचों हें म्हाका जायना तें. It's लायक मुगे विजन हांव म्हाका जाता ते भाशेन करतलो. हांव वेडिंग्स करता आनी कांयच करना, वेडिंग्साचे येता तें तितकें खाता म्हणजे ते भाशेन. So this is not just about awards, this is about love for Konkani. निमाणे सुवातेर जी कोण आयची ही कार्यावळ पळयता तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव सांगूंक सोदिता लायक मुगे बायल जाली म्हाका सपोर्ट करपाक, पूण लोकांक जरी तर म्हाका मोग नासलेलो न्हू, म्हाका दिसता हांव मुखार वचपा न्हू, कित्याक इशू जालोलो नोव्हेंबर हांव परतून इशू इशू कित्याक म्हणटा because हेजें हांव उलोवंकूच ना कॅनेडा दिसता उलयता. नोव्हेंबरान जाल्लो, आयज उलोवपाक लायलो, नोव्हेंबरान इशू जाल्लो आनी म्हाका वेडिंग्स जाल्लीं डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी. इन केस कितें जालोलें जाल्यार म्हाका तें वेडिंग्सां मागीर कॅन्सल जावपाक लागलीं. देवा कृपेन एकूय वेडींग कॅन्सल जाला. ती कॉमेडी अशी जे दिसा इशू जाला त्या दिसा रातीको येयली ती आनी रिफंड घेवन गेली. Okay, but other than that कोणें कॅन्सल केला बरें भोगान केला. इनफॅक्ट हांवें घराको सायडीन देखून कोणें म्हाका वेडींग बूक केलो थिंगा केला. सो म्हाका कळ्ळें लोक म्हजे बराबर आहा, like people know me how I am. 20 years काडले फिल्डां हांवें, कळ्ळें न्हू. सो म्हाका सुद्दां मोगानू वयतो मुखार. सो हांव लोकांक म्हज्या चॅनला वतीन देव बरें करूं म्हणटा. Thank you so much, Jobin, and all the very best in your future endeavors. Thank you. Best writer award goes to comedian Agostino. Best writer. Past is past. Best Dialogues Award goes to comedian Agostino. Best Theatre Award goes to comedian Agostino. इश्टानो, आमच्या सांगाताक आसा कॉमेडी किंग आगोस्तिनो. 3 अवॉर्ड, कितें म्हणूंक सोदता? हे अवॉर्ड खरेंच म्हाका दिसता म्हजे बरे बरोवपा उद्देशी, बरे डायलॉगा उद्देशी आनी बरे स्क्रिप्टाक मेवल्यात. आनीक म्हजो तियात्र सदांच लोकांनी मानून घेतल्यात आनी सदांच म्हाका उंचल्या पावंड्यार दवरला. त्याच पासत हांव लोकांचो उपकारी. जरी तर लोक नासलो जाल्यार हे इतले एवॉर्ड म्हाका मेळचे नासले. तेच परी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविनाक, कारण कोणाचेच लागीं एक रुपया पासून तो घेनासतना इतलो व्हडलो प्रोग्राम तो वर्साक एक फावटी कोत्ता. खरेंच देवान ताचेर आनी ताच्या फॅमिलीचेर भरपूर बेसांवां घालून एक पयशाचो ताका इनकम ना हे करून आपल्या बोर्सांतले आपल्या कोश्टाचे आपूण राते फोडून जोडटा तांतले तो आमकां शेअर करता तिकून. सुपर 8 OTT platform हाचो फुडार तूं कसो पळयता? एकदम बरो. जवीन म्हजो इश्ट आनी जें पळय जवीनान केलां तें ह्या आदीं कोणेंच करूंक ना. घडये आतां जवीनाक पळोवन घडये आजेवन बरें कोण करूंक पावत, पूण जवीनान केलां ही हिस्ट्री उरली. Best story award goes to Peter Roshan. पयले सुवातेर सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेले म्हज्या मोगाच्या ऑडियन्साक देव बरें करूं म्हणटा. त्याच परी जॉयवीन बाबाक हांव चड खोशी कित्याक बेस्ट स्टोरी म्हणून. ही स्टोरी नासतना तियात्र जायना, बेस्ट स्टोरी आसल्यार बेस्ट तियात्र जाता. रोशन भाई, जायते इनाम तुका आदी फावो जाल्या आनी हो एक इनाम तातूंत एड जाता, पूण जेन्ना गोंयान अशें स्पर्धा येता वो गोंयान अशें इनाम फंक्शन दवरता तेन्ना कशें दिसता? एकदम बरें दिसता, कित्याक आमकां तरी सोड, कित्याक आमी घेवन आयलेलीच आसात, पूण आनी कोण बावडी न्यू आसात तांकां एक चान्स मेळटा आनी ती लोकांच्या नदरे मुखार येतात. Best director award goes to Prince Jacob. आमकां कित्याक पडला? ओ कित्याक तरी बघतोय, ओ सदांच म्हणटली आमकां कित्याक पडला? इश्टानो, बॉलिवूडाक ओ हॉलिवूडाक जायते अवॉर्ड्स जाता, आमकां कोंकणी तियात्राक जायना, पूण जॉयविनान घडून हाडलें, हाका लागून आमकां तियात्रिस्तांकूय भाग आनीक मान. हॉलिवूडाक ऑस्कर अवॉर्ड, आमकां तियात्रिस्तांक हो ऑस्कर अवॉर्ड. हांव जॉयविना काळजान देव बरें करूं म्हणटा आनी हो तियात्र आमकां कित्याक पडला जर तर तुमी आजून पळोवंक ना, तुमच्यान सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर पळोवपाक जाता. जसो हॉलिवूडाक ऑस्कर अवॉर्ड, आमकां तियात्रिस्तांक हो ऑस्कर अवॉर्ड. गांधीजीचेर पयलें फिल्म 1982 आयला, आयताचेर पयलो तो कितलो फामाद आसलो. सगळ्याक पिंजऱ्यांतलें सोडून पळय कितलें सूख मेवता तें तुका. खंयच्या तियात्रिस्तान जोडूंक ना तसलो ताणें मान जोडलो. पद्मश्री एवॉर्ड ती कोणें पळयना इतिहास घडलो. Best actor award for female goes to Tracy Dias, Tiatr Tadlo. विसरोंक जायना म्हज्या ऑडियन्सांक जांणी म्हाका हो अवॉर्ड दिला वोटींग करून. तांकां जण एकल्यान जांच्यांनी आपलो वेळ काडून म्हाका वोटींग करून हो इनाम दिलेल्या पासत जण एकल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाब जॉयविनाक देव बरें करूं, हे सुपर 8 प्लॅटफॉर्म तुजें अदीक आनी अदीक वाडोवन तुका बरें हें सांवडयता. ही स्पर्धा जी घडोवन हाडल्या बाब जॉयविनान ताका हांव काळजाची खोला एकतान देव बरें करूं म्हणटा. असोच ताचो वावर हो सदांच वयर वयर परजळून. ऑल the very best, फुडाराक तुका भरपूर यश आवडटा आनी जायते इनाम तुका फावो. Best actor award male goes to the comedian Brian and Salu Di Lotari. मोगाच्यानो, हांवें केन्ना स्वप्नांत देखून चिंतूंक ना हांव एक कॉमेडियन आनी कॉमेडियनाक बेस्ट एक्टर हो एवॉर्ड मेळटलो म्हूण. हें फकाण कशें म्हाका दिसलें, पूण हें जावंक पावलें लोकांचेर. लोकांनी वोटींग केलां म्हूण हो म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो आनी इतलेच जाणां वोटींग घातलां आनी जॉयविनान म्हाका एवॉर्ड दिवंक ना, पूण जॉयविनान वोटींग चोवन हो एवॉर्ड फावो केला. जॉयवीन, तुवें कोणाचेर फेवर करूंक ना. जायते जाण कोणी म्हणटले हांगासर ते तेंगले तांकां दिले आसूंक ना, पूण तुवें वोटींग करून एवॉर्ड दिले. हांव सगळ्यांक डायरेक्टरांक टिमीक घालून सगळ्या लोकांक देव बरें करूं. हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जॉयवीन फर्नांडीस आनी ताच्या फॅमिलीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता जॉयविनान असली एवॉर्डा वर्साक 8 फावटी तरी करची ना जायना रे. देव बरें करूं, मेळोया फुडल्या वर्सा. इश्टानो, आमच्या सांगाताक आसा कॉमेडियन ब्रायन, पूण हांव नको आतां कॉमेडियन ब्रायन म्हणो, हिरो म्हणो, वो फुडें कितें म्हणो तें. बेस्ट एक्टर अवॉर्ड तुका फावो जाला जाल्यार कितें म्हणो सोदता तूं? आतां सेम क्वेश्चन म्हाका येयला, हांव आतां कॉमेडियनू ओ एक्टरू ओ कित्तो सांगपाचें म्हणल्यार हांव तें कितें लोकांक वोटींग आहलें, जॉयविनाको कांय नासलें तें, तेणें एक वोटींग करून म्हाका नॉमिनी आहले पारव्याचें रोगोत धवें ओ काळें हितून मेल आनी आनी हितून आहलो तितून कॉमेडियन, पूण लोकांन वोटींग करून म्हाका एज अ बेस्ट एक्टर मेला हाय वोटींग केलें. हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑडियन्सा वोटींग करून म्हाका एज अ एक्टर म्हूण दिलो. आतां हांव नको लोकांक एक्टर म्हूण जाय जाल्यार. Super 8 OTT platform हाजो फुडार तूं कसो पळयता? फुडार म्हणजे तो बड्याक एकलो कोता, तेको बड्याको हेल्प ना, तो आपणें एक वेडींग बिजनस आहा तितून तुका आमकां हेल्प कोता. म्हाका जाय सरकारानूय ते कडेन एज हेल्प मागना, एक तो एक बोट तरी तेका हेल्प कोचें. हांव गव्हर्मेंटाक मागो तें इतलेंच, हांव तुम चिकना आयकुना तुमी एसोले तेसोले म्हणा जात जाल्यार मातशें इतलो तरी हेल्प कोरे, इतलेंच. बरें करूं आनी फुडाराक भरपूर यश आवडो आवडेता तितलें बरें आहा, पूण कॉमेडियन न्हू आनी जायते एक्टर अवॉर्ड्स तुका मेवतले दिसता. कोण जाण येता वर्सा नेगेटीव मेळटले. Thank you so much. Thank you.